Never found nobody like you. I saw you order up on my tie, and suddenly I want to. I got your name, got your number, and we talked till they turned on the lights. I was looking for a long time. I didn't know that night I'd find my person, my heartbeat, my slow dance, my Sunday morning sipping on coffee in bed. My know when you know best friend, the stealer of my t-shirts, my reason for speeding home from work, my saving grace, my everything. I've never been more sure that you're my person. Even when you blow the punchline, nobody makes me laugh like you do. Every minute is a long time if I ain't holding on to you. You're my staying on the weekend, you're my come undone. You're my call home saying it's more than love. Mama, she's the one. Yeah, you're my person, my heartbeat, my slow dance, my Sunday morning sipping on coffee in bed. My know when you know best friend, the stealer of my t-shirts, my reason for speeding home from work, my saving grace, my everything. I've never been more sure that you're my person. My slow dance, my Sunday morning sipping on coffee in bed. My know when you know best friend, the stealer of my t-shirts, my reason for speeding home from work, my saving grace, my everything. I've never been more sure that you're my person. Seni jabde Maria birthday. Man Maria Japan Maria Samini Jason task prime to so the important Javisi changes. Abre Samin Jisata Man Maria Japan Maria Samini Jason task prime to so the important Javisi changes. And India was a good man. Man Maria Japan Maria Samini Jason task prime to so the important Javisi changes. Jawa cuma emo masan minati Anand Bapani Putrani Poitra Bapani Putrani Poitra Bapani Putrani Poitra Yadam Chapa Sasna Sarishwari Ragaye Yekam Chapa Yeknaman Maria Bete and the Charmagani Pulga Lat members of Bete Am Chapa Sardinja to Yanam for example to Jarazam Kayum to Yugisi Sargardata to say some Saranda
Navan Maria, Gurpan Mutles, many Jason, a task, Ramita, Sudani, so the import the Yogasi Chendis. Bapani, Putrani, Poetry. सगळ्यांच्या बाबा या आईने वेळा आम्ही हांगा एक कुटांसा एक जाल्या तुका आम्ही काल सांगता अर्गां दिता आयच्या या वेळ घडयेक अजीत आनी मनीषाच्या लग्ना संभ्रमी तुका आम्ही काल सांगता अर्गां दिता आनी तुजी भरपूर आशिर्वादां तांचेर आनी आमच्या सगळ्या कुटुंबांचेर तुजी दराळ आशिर्वादां घाल म्हण आमी खालते पिली तुझे लागी मागता आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र सांग तुझे राजम कायम तुझी खुशी सगळा जाता तशीच संसारान समितीचे सांगता स्त्रिया मित्र तू सुदैवन सुदैव फळ तुझ्या खुशीचे महिमा बापा आणि पुता आणि Bhagavan Kutmam Besavam Chirgal Sunchakamin Devache Kushekal Shikaitu Amkam Bhagitu Chisal Vaita Vignantleng Ragam Kasadamkal Jisu Tuam Surai Morie tuam chimai, Zuse tuam kansai, Makau tum chisasai, Jesu tuam sorai, Morie tuam chimai, Zuse tuam kansai, Makau tum chisasai. Jesus Jabo Boy the Karda, Jesus Jabo Boy the Karda, Jesus Jabo Boy the Karda, Maria Chadru Bigarda, Zabapa, Sandro Amotis, Magal Putra, Soe, Ampari, Shirvadi, Ramkam, Jesus Jabo Boy Karda, Murti Ashirva. Free by the truth you now bring us, shine on me.
got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless. And with this ring I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Ooh, you look so beautiful in white. Na, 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 na. So beautiful in white tonight. सगळे कृष्णाचे कृपेन वर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. समेच्या बुडव्यान मरे एकच बेडले नमान मरे कृपेन बदले सुमे तुझे संगत आसते आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव मी फॉल तुझ्या कुशी चेंजेस जो आणि देवाचो पूत मनीस जालो नमान मरे कृपेन बदले सुमे तुझे संगत आसते आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव मी फॉल तुझ्या कुशी चेंजेस जो मगेवंती देवाचे माया मापसत विनंती कर मागे आहे सुम्या बुडव्यान बरी कोबारडले वरवी तुझ्या पुत्रान क्रिस्तान म्हूण शोपान घेतिल्ले आमी जाल्यार तुझ्या कश्ट आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदा पवशें तुजी कृपा आमच्यान तस्कल आनी उदमन मागता त्या क्रिस्तांवच्या सुम्या बरी पात आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या, महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या, महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. देवा गेल्या बुडव्या म्हज्या रखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोद उजवाडाय म्हाका राख आनी सांबाळ सलय आमेन. ससनाचो विशोधी तांकां ही सोम्या निरंतर प्रकाश तांचेर पावोदी समाधानांत आत्मो विशो घेवन दी आमेन. मोगाळ सर्गींच्या बापा आयचो दीस तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर आमी तुका हरगां दिता. सोम्या जेजू ह्या दिसा आमी काकडून तुजी मागता आमकां राख आनी सांबाळ. ही घडी तुवें फावो केल्याय देखून तुका धन्य देवा अर्घां दिता. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा प्रत्येक तरान हा समर्पण दिता मनशाक तुज्या हाती. म्हज्या देवा कितलेशा दिसांनी हे पुरो तें तयाराय करून आसा सोम्या. हो दीस आज तुवें सुबीत करून रचलाय आनी ताका तुवें दिलाय. हो दीस जावन आसा ताच्या जिविताचो उन्नत दीस. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा आयच्या दिसा कितें ताका गरज आसा ताचे सगळे कार्यक्रम ताच्या रेस्पेर ताच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ह्या जागांक आनी सुमेस्त लोकांक ताच्या न्हवऱ्याक अजिताक आनी सुमेस्तांक आमी समर्पण दिता. ह्या घडये आयच्या दिसाचे सगळें कार्य सुबीत रितीन जावंक तुजी कृपा तुजी बेसांवां आमी आशेता. मोगाळ सर्गींच्या बापा मनशाच्या आवय बापायचेर ताच्या भावाचेर आनी सगळ्यांचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल सोम्या जेजू. तांकांय तूं राख आनी सांबाळ. तुज्या आशिर्वादांनी भर तुजी कृपा तांचेर वत म्हूण तुजे लागीं परतून मागता सोम्या जेजू. ताकाच तुज्या आमोळीक रक्तान तूं नितळ कर आनी तुज्या शिरांनी तुजें रगत वाडून दी सोम्या. तुजी काकडूत मागता. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दिनी आमी सुकलेल्या अभुक्षिता तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळें पळोवन दिनाका पुरवटान आमकां निवार. मोरये माये तूं आमच्या घराची राणी या कुटुंबाची धनी. एका सुखान एका दुखान तूं सांगात आसची.
काना शहरांत लग्नात वायन उणो पडलेल्या वेळार भरती करून दिल्ली हांव वयतू. तशेंच ताच्या लग्ना जिवितांत आनी आयच्या कार्यांत कितें उणेपण आसा तूं सगळें तुज्या पुता लागीं मागोवन धाड म्हूण तुजे लागीं मागता हांव मरिये माये. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुजे संगत आश्रया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती बरे देवाची माय आपापल्या खातीर कर आनी आमच्या मनात सोडला आमेन. पवित्र आत्म्या सगळें ताचें जिवीत तूं सोलून व्हर, ताका मुखार वचून तूं वाट व्हर पवित्र आत्म्या. तशेंच आयचें कार्य पवित्र आत्म्या मुखांतर सगळें जावं दी म्हूण आमी परतून मागता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. बागेवून कुटमा बेसांव आमचेर घाल, चलोवच्या कामी देवाचे कुशेकार. शिकय तूं आमकां बागी तुजी साल, वायटा विघ्नांतले राग आमकां सदां काड. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, झुजे तूं आमकां जाय, मागता तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, झुजे तूं आमकां जाय, मागता तुमची ससाय. मुखार पुत्रा सोवे वार मरी आशीर्वाद दी आमकां. मागीर क्रिस्तुचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling. हात धरून तुझो सांभाळतलो हांव सदां, मोगाची भास दिल्ली तुका सदांच पाळतलो. हर घडी हर मेटांनी तुजो सांगात दिवून तुका विश्वासी रावतलो. वेगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या, जिणये पळणार म्हज्या, बगलें तूं रामाच्या. वेगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या, जिणये पळणार म्हज्या, बगलें तूं रामाच्या.
Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir. I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. I never really know what love is, but whatever it is, I feel it in your kiss. You waltzed in like somebody planned it all. I feel right where I belong. My knees are weak, my heart is strong. So give me your word, and I'll give you all I got. No, we don't have much, but it sure feels like a lot. So take my heart and take my hand. Take my heart, take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. Take my heart and take my hand. पावलांक म्हज्या तूं पावलां मेळयशिगी हाताक म्हज्या हात तुजो मेळयशिगी रित्या बोटाक ह्या मोदी घालतलो कबलात दिवन जावन जिवीत शाबीत मागया मी देवा लागी सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारां किलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारां किलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता बगलेक म्हज्या तूं सावळी जावन रावशिगी कुडीक म्हज्या तूं उस्वास जावन रावशिगी उक्त्या मोळपांत्या तुज्या सत्काराक कमान गुंतला पावसान पावले ते शिंपडून फुलांचो सुवाद वांटला सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारां किलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणां की थंडाय दिता सोभाय तुझी हांव पळयता
किलेचे घालता आपुरबाय तुझी हावनी आलता सुर्या किरणां की थंडाय दिता आणि त्या मध्येमध्ये यावर त्या तुम्ही पण पासून सांगून एकूण सगळ्यांना बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे कोट तुमचे सोबे असो मोगाच्या भाव भयणीनो आणि मोगाच्या आजीत आणि मनीषा जेजूच्या जल्माच्या ह्या सुवाळ्यात आमी आसा कालच्या दिसा पवित्र कुटुंबाचे फेस्त आमी आचरण केले आणि आज अजित आणि मनीषा वत्या संतोषान लग्नाचो बेस घेवन ती ह्या देव टेंपलाक आयल्यात लग्नाचो बेस देवान घडलो जावन आसा मनशांक जेतना ताणें दादल्याक आनी स्त्रीक सांगात आन तांचे वय ताणें बेसावंक घाले आनी बेसावंक घालन सांगले वाडा आनी चडा संवसार बरा ह्या मरिपात देवाच्या बेसावान सुरू जाल्ले लग्ना बेस कुटुंबाची बुन्याद जावन आसा आनी त्याच बुन्यादीक त्याच लग्ना जिविताक संतोषान अजित आनी मनीषा बायसरल्यांक मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना तांचे बसत आमी मागया तांणी आज काडचें तें मॅट सभापर्यांत संगाता जिवन एकामेकाक संगाता जिवन मोगाचो देवाच्या मोगाचो एकामेकाच्या मोगाचो अनुभव ती करून हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी तयार जावया आमची पथकां आमी वळखून घेवया संगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्ववेदा देवा आनी तुमकां भयणीनो मुजुन्या संता मनाचे तोंडपणां दुसरून वायट करून आनी बरें सांडून हांवें जायती पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव बरें सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराय लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सपदवेदा देव आमची काकूळ कर आमची पथकां मुखसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो आमेन So
परतीच्या राया सरपदविना देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार आम्ही तुका वाचा तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता सोम्याची सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शिरी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काबूत कर तू बापाच्या उजव्या पोचलाय आमचे मागे मानून घे की त्या पवित्रज्ञ सदाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा जेजू आणि पवित्र सभेमध्ये जिवास आणि मोगास एक पोट आसा ताची कुणा आणि रुपकार लग्नाच्या संबंधान तुवें घडोवन दवरल्याय आणि या श्रेष्ठ गुठा उबी पोते पोतेने एकवट पवित्र केलाय. आयच्या दिसा लग्ना संस्कार जोडूंक येतात त्या आमच्या भावा आजीत आणि बहीण मनीषाचे तुझी नदर कर जे ती आपल्या लग्नाविषयी भावाचान वळखून घेतात ते आपल्या जिणे सांबाळूंक आणि दाखोवंक तांकां तुजी कृपा दी. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्त उबी तो कळदेव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेत आणि वाजूर चलयता सुस्नाच्या सुस्ना. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. सर्वेत पर देव म्हणालो मनशान एकसूर आसचें बरें न्हय हांव ताका फावो तसली सांगातीण करून दितलो. आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेतावन सर मनजाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली. जे नांव मनशान हर एक प्राणयाक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान सण जानवरांक अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर मनजातींक नांवां दिलीं पूण ताका फावो तसली सांगातीण मेळ्ळी ना. तेन्ना सरस्परा देवान मनशाक गाढ निदेन जालो आनी तो निदेन आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मांसान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशा तावन काडलेले बोरीचे एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें शेकी ही म्हज्या हाडाचे हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचे नारी कित्याक नारात हांव तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपल्या बायलेक एकवटता आनी ती दोगांय एकच कूट जातात. देवाचें उतर हें. More
मनीस घेता सर्वेस पोरा इतलो मोगान आमी जियेव्या सर्वेस पोरा कितलो दयाळ आमी जाव्या सर्वेस पोरवोर तो मोवाळ दाखोव्या सर्वेस पोरवोर तो कुर्बान ताची माग्या ओ सर्वेस पोरा सगीता देवोर येता मोग सर्वेस पोरा तुझी मनीस घेता सर्वेस पोरवोड विश्वासी विश्वास कोणा सोलोया सर्वेस पोर माईन पासांची येव्या सर्वेस पोर घोरो सोसनी काय सांबाळ्या आदेश ताचे मोलादी जिये सदांच पाळ्या मोग सर्वेस पोरा सगीता देवोर येता मोग सर्वेस पोरा तुझी मनीस घेता मोग सर्वेस पोरा सगीता देवोर येता मोग सर्वेस पोरा तुझी मनीस घेता Alleluia, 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 Alleluia. Moda solo, sedans valso, zasliči vidim so. Segini saya patuso, moda sadik somyaso. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस पोर तुमचे सोबे असो जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुकाय सोम्या तो वळो जेजूनो सिसांक म्हळें हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीचे आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना हांवें तुमकां फरमायलें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातेल्यात ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धणी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यात तुमी भायर सर वचून फळ दिजे उरचे तसलें फळ दिजे म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागता तें सगळें तो तुमकां
दितलो. देवाचें उतर घे. मोगाळ भाव भयणीनो आनी प्रत्येक जावन अजीत आनी मोनिशा, डिसेंबर म्हयन्याक रजा आसतली देखून हे कुटुंब घोव बायल भुरगीं भोंवडेक गेलीं. ती भोंवडेक गेल्ल्या वेळार तांच्या घरा सोर रिगले. सोर रिगून मोलादी वस्तू बरा घेवन धांवले. शेजारच्यांनी तांकां फोन करून सांगलें खंय आहा तुमी, बेगीन येया, तुमच्या घरा सोर रिगल्यात म्हूण. खंय आहा लिंगी बावडी ती घोव बायल आनी भुरगीं आमसर हांव धांवून आयलीं. घरा येवन पळयतना घराच्या आंगणां मस्त लोक भरला. चोरी जाल्या न्ही. घरचो येजमानी आनी येजमान दोगांय, घोव आनी बायल दोगांय आयले बरें ती घराच्या भितर रिगलीं. पळोवंक कितें पुरा वेलां समोण आकांतान भरल्लीं ती. भितर तावन ती भायर येताना ते जमल्या लोकां मदल्या एकल्यान विचारलें खंय सोरांनी मस्त वेलांगी, भांगर वेलांगी, मोलादी वस्तू वेल्यात गी, कितें पुरा लुटून वेलां. आनी त्या वेळार त्या घोवान दिल्ली जाप चक्कड लोकांक म्हणालो खंय कितलें मोल अदीक आसलें व्हरूंक जाल्यार व्हरून दित. म्हणजे बायल आनी भुरगीं शाबीत आसात न्हय गे. कितें जाय तें व्हरून दित. म्हजी बायल आनी भुरगीं, वा बायलेन म्हणलें जाल्यार म्हजो घोव आनी भुरगीं शाबीत आसात न्हय गे. कितले अपुरब्या चिंतप न्हय गे. भांगर मोलादी व्हरून दित, घोव आनी भुरगीं वा बायल आनी भुरगीं शाबीत आसात न्हय गे. कितें म्हणल्यार भांगर वेल्यार फाल्यां हाडी येत न्हय गे. दुसरें भांगर हाडी येत. वस्तू वेल्यार हाडी येत न्हय गे. बायलेक वेल्लें जाल्यार हाडूंक जाताय, वा घोवाक वेल्लें जाल्यार हाडूंक जाताय, वा भुरग्यांक वेल्लें जाल्यार हाडूंक जाताय. एका उतरान सांगचें तर कुटुंब वेल्यार हाडूंक जाताय फाटीं तें. बाबा फ्रांसीस म्हणटालो कुटुंब हे मोलादीक दिरवें एक आस्त. ताच्या उतरांनी सांगचें जाल्यार पोवी सभे कुटुंब एक आस्त आनी कुटुंबाक पोवी सभा एक आस्त. घोवान म्हणोजे बायल म्हजी आस्त, बायलेन म्हणोजे घोव म्हजी आस्त, आनी भुरग्यांनी म्हणोजे आवय बापूय आमची आस्त, आनी आवय बापायन म्हणोजे भुरगीं आमची आस्त. कित्याक म्हळ्यार ती खंय तर हाडूंक जायना, उरलें पूर हाडी येत. देखून म्हणटात अशें चिंतप येता आसतना तें कुटुंब एक सर्ग जाता. थोड्या तेंपाक आमी म्हणटाले हांव सर्गावेची वाट शेजाऱ्याच्या आंगणांतल्यान वेता म्हणून न्ही. आतां इल्ली बदलिल्या ती सांगणी. सर्गावेची वाट कुटुंबांतल्यान पाशार जाता म्हणून. सर्गा वचोचें जाल्यार पयलें कुटुंबांत सर्ग म्हणलो अनुभव जोडीचे. घरांत सर्ग ना जाल्यार मागीर मेल्ल्या उपरांत सर्ग आसा म्हण पातयो गेले कश्टच न्ही गे. ते सर्ग कोणें आसा करचें? ऑनलायनीर बूक केल्यार सर्ग मेळटा गे. खंय म्हणी बूक केल्यार विचारल्यार आमकां इल्लें सर्ग हाडून दिया म्हळ्यार मेळटा गे. तें कोणें करचें? घोवांनी आसा करचें, बायलेनी आसा करचें, भुरग्यांनी आसा करचें. म्हळ्यार एका सांग्यार तें सर्ग आसा करूंक आसा. तातूंत प्रमुख घोव आनी बायल, दादलो आनी स्त्री. देखून बाबा फ्रांसीस म्हणटा दादलो आनी स्त्री कुटुंबाचें काळीज. दादलो आनी स्त्री कुटुंबाचें काळीज. एका मनशाच्या कुडींत काळीज कसलो स्थान घेता पळया. काळीज फंक्शन करचें रावलें जाल्यार मनीस. घोव आनी बायली तशेंच ती कुटुंबाचो सोबाय दिता सर्ग आसा करता प्रमुख ती जर सारकी आसात तें कुटुंब सोबीत आसता. देखून म्हणटात न्ही इंग्लिशान म्हणटात द हेल्थ ऑफ द हेड इज हेल्थ ऑफ द बॉडी. मंडसो मासल्यार उरले पुरा भलायकी आसल्या पर्यंत पुरा भलायकी आसा तकलीचो म्हणा. ते कोण हेड? कुटुंबांत आवय आनी बापूय हेड, घोव आनी बायल हेड. ती सारकी आसल्यार कुटुंब सोबीत आसता. कित्याक कुटुंबा विशयान नियाळचें आमी. कालच्या दिसा दोन पाद्र्यावण आमकां सांगलें कुटुंबाचें फेस्त आमी आचरण केलें भाग्यवन कुटुंबाचें. कालच्या दिसा तुमी मिसा केल्या जाल्यार वांजेलांत एक दोन वाक्यां दोन फावटी रिपीट जाल्लीं. दोनी स्वप्नांत जुजे गत सांगली. स्वप्नांत देवाच्या दुतान म्हळें जुजे उठ
आवय आनी भुरग्याक घे आनी पळोवन वच. परतून खंय वच? तो इजिप्तां वच. इजिप्तांत परतून सांगलें जुजे उठ, आवय आनी भुरग्याक घे आनी पाटी वच तुज्या गांवांत. ताका सांगूं ना जुजे धांव, बायलेक आनी भुरग्यांक सोडून धांव. मोरये घोवाक आनी भुरग्यांक सोडून धांव. देवाचें उत्तर भोव अपुर्बायेन सांगलां, जुजे तूं एक जबाबदारेचो मनीस. मोरये तूं एक जबाबदारेची मनीस. भुरग्याक घे आनी वच. कुटुंब सांबाळ, कुटुंब सांबाळ. अजीत आनी मनीषा, तुम्ही आज कुटुंबाच्या जिणेक बुन्याद घालतात. देखून तुम्ही देव मंदिराक आयल्या. पोवी सभेची बुन्याद कुटुंब. कुटुंब जर तर सारकें ना, पोवी सभा खंय ताणें आमची. पोवी सभेतले सांदे खंय ताणें आमचे. देखून जाल्यार अपुर्बायेच्या एका जिविताक तुम्ही आज भगिनी कुटुंबाच्या फेस्ताच्या दुसऱ्या दिसात तुम्ही एक बुन्याद घालतात. आनी हे बुनाद कशी जायची, कशें सोंपयची हेजें देवाचें उतर आमकां सांगलां. थोडो वेळ आमी नियाळ केल्या. पयले सुवातेर कुटुंब म्हणलें येवजन तें देवाचें. तुमी जल्मताना देवान तुमकां एक येवजण केलां आनी त्या येवजणे प्रमाणे तुमी दोगांनी मात्र लग्न जावयेत म्हणून देवाची आलोचना आसा, मांडावळ आसा. म्हणून त्या पयल्या वाचपान तुमी आयकलें, दादल्यान एक सुरी आसचें बरें न्ही, स्त्रियेन एक सुरी आसचें बरें न्ही. ती दोगांय सांगता येताना दादलो उद्गारलो, ही म्हज्या हाडाचें हाड मांसाचें मांस. वा स्त्री उद्गारली, हो म्हज्या हाडाचो हाड मांसाचें मांस. ती दोगांय सांगात आयलीं. देखून दादल्यान एक सुरी आसचें बरें न्ही. ती दोगांय सांगाता येतलीं. ही देवाची मांडावळ. देखून इंग्लिशान म्हणटात तेंगे, मॅरेजेस आर मेड इन हेवन बट सेलिब्रेटेड ऑन अर्थ. देखून अजीत तुका व्हंकल मनीषा आनी मनीषा तुका न्हवरो अजीत म्हणून सरकाराचो बरोवन दवरला. तुमी हाचे पयलीं दुसरी सेरी सोदुल्ली कितें हांव ना, पूण देवाणें सेरी सोदुल्ली ती तुमची मात्र. देखून ती सेरीक आजगट जाल्या. देखून लग्न केदाळ देवाचें योजन. तें फस्ट फूड आसतो मोती दवरा. हें देवाचें योजन. इज अ प्लॅन ऑफ गॉड. आमकां हें देवाचें योजन. दुसरें, लग्न एक देवाचें योजन वय, वो एक सक्रामेंत. नांदरा तुमी हांगा येता नांदाज. हो सक्रामेंत जेजून देवाचें योजन एक सक्रामेंत जावन उबारलो. सक्रामेंत म्हळ्यार कितें? देवाच्या कृपेचो शिवोर. जेजूच्या कश्टा मरणांत जिवंतपणा वरवीं जोडलो तो शिवोर. सात सक्रामेंत आसा. आनी तुमकां कितले सक्रामेंत मेळ्ळ्यात? 4 मेळ्ळ्यात. आनी आतां हो 5वो. तर कृपेची जर कितली जावी पळया की. तुमच्या कुटुंबांत, तुमच्या घरांत कृपे वयर कृपा बरोवन वता. तुमकां इल्ली भिरांत आसूं पुरो आमचे लग्नाची न्ही कशी रावोंक पुरो भियेनाका. ती लग्न तुमकां दिल्लें जेजून सक्रामेंत जावन दिलां. कृपेची जर जावन तुमकां दिल्या, ती कृपेची जर तुमच्या मदें आसतना कांय भियेत येता. तो सक्रामेंत. तो सक्रामेंत एक संस्कार. ही कृपेची जर तुमी जिवी दवरूंक आसा तवळ तवळ, ती कशी दवरची ह्या नियाळतेनी मांडे हांव तुमकां सांगता. देखून तो सक्रामेंत तो तुमकां दिला. हो सक्रामेंत तो सोबीत करचे जाल्यार ताका 3 संगती पाळूंक आहा. 3 कुशी आहा त्या सक्रामेंताक. पयली कुस हेच्या वंजराच्या वाचपान तुमी आयकलें, मोग. मोग म्हणलो तो सोबतो. आजकाल तो मातसो चीप जाला. ना, तो चीप जायना. तो मोलादीक, तो अपुर्बायेचो, तातूंत मस्त अर्थ आसा. देखून हेच्या वंजरान सांगलां, देव तांकां मोग करूंक एक साक्ष. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुता जेजूक आमकां दिलो. देवान त्याग केलो. हेच्या वंजरान आमकां सांगलां, जेजून आमचो इतलो मोग केलो की आपल्या इश्टा पासून जीव दिवचे परस दुसरो मोग ना. पळया, मोग म्हळ्यार कितें? बोगणांगी. अजीत आनी मनीषा हाचे पयलीं तुमी सांगता मेळटना मस्त उलयल्यात न्ही. मोगा विशयान उलयल्यात. तुमी मुडबेळ्ळे आयल्यात आपोवंक म्हाका. कितलें उलयताल्यात वय, मस्त उलयल्यात मोगा विशयान. आसतना तशें उलोवंक ना, दुसऱ्यान तरेन. त्या मोगांत मस्त संगती लिपल्यात. त्या मोगांत त्याग आसा. त्या मोगांत सोंसणीकाय आसा. त्या मोगांत दोळे धांपूंक आसा. सगळो दीस न्ही. थोड्या संगती तुमी दोळे धांपीचेत. थोड्या संगती काणी धांपीचेत. आनी मस्त संगती जीब घट्ट धांपीचे. दोळे, कान आनी जीब धांपतना मात्र मोग असो खरो अर्थ जाता. नाल्यार आमचें कुटुंब मिलिटरीचें कॅम्प जावंक जायना न्ही. मस्त संगती पळयलें पळयनातल्या बरी करेचें. पळया तुमचे बापा मम्मी कितें करतात म्हणून. आनी दोळे धांपल्यात मस्त पडटे. पूण अशें शाश्वीत आसात ती. मस्त बरी काणी धांपल्यात.
आणि मस्त बटी जीभ फेविकोल पियल्ल्या बरें ना म्हूण धरल्या देखून कुटुंबाची जी नीती सोबल्या देखून मोग म्हणली संगत त्यागांत सोसणिकायंत भक्त्यांत एकामेका सुदार सुन्या आसा ही पयली कोस दुसरी कोस विश्वासीपण तुम्ही आज रस्त्यार जाता आसतना तुजो मोग करतलो मोग करतली सुखांत आनी दुखांत आसा उपरांत मुदी घालतना म्हणटल्यात ही मुदी 1.5 पावंडाची 2 पावंडाची वजराची ती उतरां ते पयस पळया कितली बुद्वंत पळया पयस बीन सांगें तें आहलें कोण ना ही मुदी म्हज्या मम्मीच्या कानाच्या करपून केल्ली ही मुदी म्हज्या डॅडीचें ब्रेसलेट म्हणून केल्ली करतात ती उतरां आयनात ती उरची नात ही मुदी म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची कुणा म्हूण तुका दिता म्हूण सकयल लोकां मुखार आनी ह्या मुखार आनी हालतारी मुखार सक्रामेंता मुखार तुमी भासवणी करतात चिल्लर नीती मस्त गुंडाळ्याचो अर्थ आसा ताका देखून ती मुदी विश्वासीपण म्हळ्यार इंग्लिशांत फेथफुलनेस म्हणटात तुमच्या दोगां मदें तिसरी व्यक्ती येवचो ताका म्हणटात विश्वासीपण देखून तिसरी व्यक्ती येवंक अवकाश कर दिवंकी नजो आजकाल आमकां सकाळ मोबायल आसात वॉट्सअप आसा कोणाच्या घोवाक कोणाच्या बायले कडेन वळख जाता कोणाच्या बायले कोणाच्या घोवा कडेन वळख जाता ते संवसारान घडटा पूण तुमच्या जिवितांत तुमचे वॉट्सअपान जागरूक सांबाळा ही तिसरी व्यक्ती येवंक नजो देखून तिसरी व्यक्ती येवंक नजो म्हणल्या खातीर तुमच्या बोटांत मुदी आसता रस्पेराची मुदी ती केदाळे बोटांत आसूंक आसा कित्याक म्हळ्यार हाजी तुका आनिकल्याची बायल सोबी दिसतना ती मुदी बळयचे तुवें मनशा तुका आनिकल्याचो नवरो सोबी दिसतना कालमळेचे मुदी सोबी दिसत दिसचें स्वाभावीक तें मनशाक आसता तें जाल्ली पूण त्या वेळार ती मुदी तुज्या बोटांत आसची ते विश्वासीपणाचो गुर्त ते घोवाक आनी बायलेक तें विश्वासीपण सांगता दवरता आनी तिसरीकूच मोग आनी विश्वासीपण सांगता उरोवचें जाल्यार तिसरी संगत आसा शाश्वत लग्नाचो बेस शाश्वत जाता जाल्यार रावचें ना जाल्यार वेचें निघालें मासली काणोवची रोख कॉन्ट्रॅक्टाक काणोवचो आंब्याचो रोख कॉन्ट्रॅक्टाक काणयतात आंबे जाता पर्यंत मात्र मागीर आंब्याचो रोख बचपाय गरजेचो तो मापल्याचो न्ही देखून कागदाचें नांव आसा मॅरेज इज नॉट ए कॉन्ट्रॅक्ट मॅरेज इज ए कवनेंट वॉट इज कवनेंट कवनेंट इज परमनंट सोल्लो देखून काजराची जिणी परमनंट सुखांती दुखांती पिडेंती भलायकेंती रावोजेत तिले फाटीं पळोवन पळया कितली जोडी बसल्यान पळया ती परमनंट न्ही जाल्यार तुमी हांगा आसतना काजराची जिणी परमनंट हांव थोडे आवय म्हणटा जाता जाल्यार राव गो ना जाल्यार ये गो काल मार्केट वचून फाटीं येवचें देखून मनीशा आनी हाजी उडांच दवरा आज तुमी भितर सक्रामेंत परमनंट कित्याक म्हळ्यार आजकाल मस्त काजरां चिल्लर कारणां खातीर मानास्तापा खातीर वेगळीं जाता जायनो जो काजरां वेगळीं जाल्यार पुवी सभा तुटली न्ही पुवी सभा वांटे जाली न्ही देखून केदाळय काजराच्या जिणेक सोल्युशन कुळार हाडना काजराच्या जिणेच्या समस्यांक सोल्युशन आसचें घोवा आनी बायले कडेन देखून तुमी केदाळय काजरी जिणी परमनंट शाश्वत म्हणून सांगातात रावूंक जाता देखून तुमी दोगां एकामेकाक सांगातच दिवंक जाता सर्वज्ञाचें उतर पळया गे ಬೆಚ್ಚನೆಯ ಮನೆಯಾಗಿ ವೆಚ್ಚಕ್ಕೆ ಹೊನ್ನಾಗಿ ಇಚ್ಛೆಯನ್ನು ಅರಿಯುವ ಸತೀರಲು ಪತಿರಲು ಸ್ವರ್ಗಕ್ಕೆ ಕಿಚ್ಚು ಹಚ್ಚೆಂದ स्वर्ग किच्चू म्हणा घालें उजो म्हजो गोवत्त म्हाका एक सर्ग म्हजी बायलत म्हाका एक सर्ग दुसरें नाका किच्चू म्हाका सर्ग नाका सर्गा उजो लाय म्हजें कुटुंबूच म्हाका एक सर्ग म्हजो गोवत्त म्हाका सर्ग म्हजी बायलत म्हाका सर्ग असलें चिंतप काजराचो सक्रामेंत तुमकां दिता ह्यो 3 संगती पाडिचे जाल्यार तुमच्या घरा मदेगत आसचे चवथी संगत मागणें हांवें म्हळें सक्रामेंत लग्न एक सक्रामेंत त्या सक्रामेंताची कृपा वाडचे जाल्यार मागणें जायचेत कन्नडांत बरतो म्हणटात न्ही ಭಜನೆ ಇಲ್ಲದ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ವಿಭಜನೆ ಯಾವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಭಜನೆ ಉಂಟೋ ಆ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ವಿಭಜನೆ ಇಲ್ಲ ಎಲ್ಲರ ಮನಸ್ಸು ಒಂದು कंच घरांत मागणें ना काळ जमणा एक जायना तुमच्या घरा वयर सिंटॅक्स दवरल्या उदक येना कितें घरान ऑन कर तुमच्या घरा जेजू म्हणलो सिंटॅक्स आसा ऑन करा कशें ऑन करीचे मागणें
मागणें म्हणलें ती कुरपा तुमच्या घरा धाराळ वळली जाल्यार तुम्ही मोगन विश्वास प्राण शाश्वत जी जाल्यार जेजूक मोदेगात दवरा. बाबा फ्रांसीस म्हणटा घोव बायल आनी भुरगीं सांगता दिमी घालून आल्तारीक पळयती जाल्यार घोव बायल आनी भुरगीं सांगता दिमी घालून आल्तारीक पळयती जाल्यार मागण्यांत उठलेंत ती एकामेका पळयते. जर तर ती सांगता आल्तारी पळयनात मागण्यांत उठोवन एकामेका पळोवन उलटें पळयतली. तुमच्या लग्नाच्या जिवितांत जेजू केंद्र जावन आसा, तो केंद्र जावन तूं रावन तो तुमकां रसपेर करता. सदांय तुमचे रसपेर जावनूच आसूं दी. कृपेची पावस तुमच्या खातीर जिवितांत वाळूं दी. तुमचें जिवीत सुबीज जावं दी, परमळूं दी, पालयूं दी, विस्तारूं दी, फुलांनी फळांनी भरणो देवाक महिमा दिवं दी. आनी अशें तुमचें लग्नाची न्ही पळयलें सोमयस्ता देवाक अर्घां दिवं दीत. असलें तुमचें जिवीत जावं दी म्हणून तो जेजू. आनी थोड्याच वेळान कुंभारांत आमच्या काळजा भितर आसतना आनी तुमच्या काळजा भितर आसतना प्रत्येक जाण तुमी मागणें करा. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आणि हांगा जमलेल्या परजे मुखार सरसपणान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुम्ही ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्थानान ताणें तुमकां केल्ल्या तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावून आनी लग्नाचे हे सगळे कायदे पाळून ह्या खेरीज संवसाराचो तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्या पवित्र सभे उजेर हांव तुमकां विचारतां. अजीत आनी मनुष्या कोणच बळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयला. तुमच्या मोगाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखून तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवा हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे उजेर तुमची काबलात उसारात. हांव अजय तुका मनीषा म्हजी पत्नी म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायके विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव मनीषा तुका अजीत म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायके तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे उजेर एकामेकाक दिल्या ती कापलात सरस्वर आपल्या दयाळपणान टीप करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडिनाय. ह्यो मुदयो आनी भांगर तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचे सरस्वर आपलो आशिर्वाद घेवं. मनीषा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची पुन्हा म्हणून ही मोदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमीन. अजीत म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. Where dreams are apart. लग्नाच्या सक्रामेंतांत बेतसल्या अजीत आनी मनीषा पासून हर एक लग्ना जोड्या पासून ह्या वेळा मागचो वेळ जावन आसा. आमची प्रार्थना आमी बापा भेटूं. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारान मोगाचें आनी एकवटाचें राज स्थापीत करच्याक तुवें भगवान पापा साहेबाक, बिस्पांक, याजकांक आनी धर्मीक भाव भयणीक विसलाय.
ह्या तांच्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बर म्हूण मागता हांव. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे ऐक. आजीत आनी मनीषा मदलो लग्न बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं. त्या पवित्र मोगाचे घोटसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आजीत आनी मनीषा स्वताच्या निधीच्या मेटांनी सोलूं. मोगाचे आनी समाधानाचे जिणयेन परजळूं. गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापाय जावन ती फुलो म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलां. अजीत आनी मनीषा हांचो काजरी जिविताचो संबंद जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. सगळ्या काजारी जोड्यातय मोग आनी विश्वास रास करूं म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आज हांगासर लग्नात एकवटलेल्या होकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी हांगासर हजाराच्या समेत सांज्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावू आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. एक घडी भर आमची खासगी मागणी आमच्या मोती कुडा आसाड्या नव्या जोड्या परत आमी मागया. सर्गींच्या बापा ही जावन आसात आमची कलती मागणी. लग्ना जिवीत तुवें दिल्ले मनशा कुळा वखतें देणे जावन आसाय आनी ह्या देण्या मुखांत तुज्या रचनेचें काम ह्या संवसारार तूं येदोळ पर्यंत करीत आसाय. त्या खातीर तुका अर्गां दिता आसतना त्यात लग्ना जिविता भितर सगळ्या आजीत आनी मनशाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सदांच तुका पयलो जागो दिवंक एकामेकाचो मोग करूंक एकामेका विश्वासी रावूं तांकां तूं फावो कर. ही मागणी करता जेजूचे नांवें.
भाव भयणी म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सपतवेदा देवा बापा मानता तसलें जावं दिव मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनात आणि मोहिमेत आमच्या नेक्या पुरुष देशा गावात सर्वेस भोवर मानून घे. भोव मोगाळ बापा तुवेंच लग्ना बेसाक थारायलेली आज्ञा मानून घेवन आमच्या भावा आनी भयणी पासून तुजे जेजूच्या मेतमेम नासलेल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. आपल्या लग्ना बेसान तुजे कुशेक मोगान फाळो दिवंक ह्या पोते पोतीनीक ह्या बलिदाना वरवीं गटाय दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस भोव तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस पोरांक उबारता. सर्वेस पोराक आमच्या देवा दिन वासुया. वैश्यामी करूंक फावो. सर्वेस पोरा पवित्र बापा सपतवेदवानी ससनाच्या देवा सरकाळी आनी सवांते आमी तुका दिन वासूं फावो. हो कायदोणे दिसो आनी आमच्या फायद्यासो. पोते पोतीनीक एका काळजाची करून लग्नाच्या तुटा नासले गांठीन तूं एकवटायताय आनी तांचो पवित्र निपमोळ एकवट सुफोळ करून तुज्या पयलेल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय. केदे सणवायची मांडावळ तुजी कितली विचित्र कृपा तुज्या मोगाची. सैमान जल्म आयलेली भुरगीं वोशाच्या सुंदर फुलां आमच्या पृथ्वेची नव्या जल्मान पवित्र जावन ती जाता तुज्या वाडट्या कुटुंबाची. जेजूच्या पोती पोतींनी माळलेली वेतुमेव जेजूच्या पोमळ शिंपटायतली दमदमीत शिंवती जायो आबोली. देखून सगळ्या दुतां भक्तां संघाची तुज्या मोगाची कीर्तन निरंतरी एका चाळ्यान आमी गायता. Service for tu. Sergani socha, bhagna tuja vaibhavan. Unsani tuka jai jai jai. Unsani tuka jai jai jai. Service for amchi nave. Yeta taka jai jai. बापा खरच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटा. कित्याक तुजे तांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या समया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सवजीव आनी पवित्रपण जाता. उदेतीन तावन अस्तमते पर्यंत तुका एक निपमोळ भेटवणी करच्याक एक काश्यापद जात जमयत आसाय. देखून बापा कलतेपणी आमी मागणी करता तुका भेटोवच्याक आमी आदल्यान तीन देनी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार संभ्रमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे परत समर्पणची. तेसपरी जेवण जाता आसतना खास घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक खराराचें रगत पदकाचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत
ते वाडवतले हे म्हज्या उगडा साखरात. Bawa tersunggut bergejuya. पुण्याची तुझे मरण आम्ही समरवता, तुझे पुनर्जीवन कोण आम्ही प्रगटा, तुझ्या इल्यागामी अद्रेता, तुझ्या इल्यागामी अद्रेता. बापा आमचे सर्वणे पासो तुझ्या पुता सुसल्या कश्टा मरण असो, तशा आनंदभरीत पुन्हा जिवंतपण असो आणि सगळ्या सज्ञासो आमी भक्तीपणी उडास करता आणि तो परत येतलो म्हणून आमी ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजांनी हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागा जोडल्या तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तेचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पसाय तांकां त्याच पवित्र आत्म्यान बर जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक दी. तुका भिडलेलें सासणी दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे मागीर भोव भाग्यवन आऊंकवार मोरयेच्या तुज्या भाग्यवन धम दुतांच्या आनी भावी रक्त साक्षांच्या भाग्यवन जुजेच्या आनी सुमेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायज जावन आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आदर आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हणून आमी मागता. तुज्या साकरा लियो आमच्या भगवन बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सुमेस्त गवळ्या आनी मनियाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाट सूर्य तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुझे उजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दायेन आयकून घे. कोणवळ्या बापा संवसारांत पडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मै पासान तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगून सोसनाक दोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुमे वरवीं ताचे उद्देशी सगळे बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सपूत वेद बापा संवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन, आमेन, आमेन. आमच्या सरोंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयले मागणे भक्तीपणी आमी सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. मोगाच्या भाव भयणीनो क्रिस्त सवे ह्या नव्या कडेन लग्न जाल्ल्या ह्या आपले साकरणीचेर आपले कृपेचो आशिर्वाद दयाळपणी घाल म्हूण आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंदांत एकवट आयल्यान तांकां एका काळजाची आनी एका मनाची कर म्हणून सवेस्पो आमच्या बापा लागीं आमी आतां मागया. देवा कांयच नसल्यात तें तुवें तुजे पदवेन सगळें रचलाय. सगळे सृश्टीचो आरोप म्हणून हाडटस मनशां तुज्या सारक्याचो तुवें रचलोय आनी बायलेक केदीस सांगतीन दादल्याची केदीस वेगळी करूं जायना तसली अशी ती दोगांयय बागारीकच कूड जातात आनी जे तुवें एक करून दवरलाय ते कोणाच्यानी मोडून नजो म्हूण तूं शिकयताय. सरस्परा लग्नाचो बेस क्रिस्त आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो रूपकार जावच्याक ह्या भोव उत्तम गुटाची
देवा तुझ्या धर्मान दादलो आनी बायलेक व्हरतात आनी अशें आरामात हांव मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पातकाची ख्यास्तीन आनी बुडतेच्या प्रमाणान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां ही तुजे सकाळीचेर तुजी दयाळ दिसता. लग्नात आपल्या पती कडेन एक सावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकता. मोगाचे आनी शांतीचे जावन तिचे काळीज आनी पवित्र पुस्तकां काडटा त्या अस्त्राची देख घेवन ती सदां चलूं. तिचो पती तिचेर विश्वास दवरून तिका तो आपली संसर्गी सांगातीन आनी आपल्या बराबर ससनाच्या जिविताची दायजीण म्हूण वळखून घेवन तिका तो फावो त्या मनान लेखू आनी जिजून पयस सभेचो मोग केलो त्या समाभान मोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा आमी तुजे लागीं प्रार्थाव ही तुजी भुरगीं बाबार्थान तीर रावूं तुज्या आज्ञाक सदां पाळो दिवं आनी एकामेकाच्या संगतींत विश्वासी रावूं. शुभ वर्तमानाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्ष दिवं जावं ती भुरग्या बळांनी सुवळ आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सगुणांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक पावूं आनी शेकी आशिल्ले उतर प्रायक पावल्या उपरांत भगवंताच्या सांगाता ससनाचें जिवीत आनी सर्गीचें सुख भोगूंक तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन. जो क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदत्ता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकाचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वावरताची दीस घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी वाजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. माय मोगसानी गुप्त जावं एकवटाचो गुप्त जावन एकामेकांनी शांती दिवं. शांती देवाचे शिरे संसाराचे पाप कापेले आमची काकूत देवाचे शिरे संसाराचे पाप कापेले आमची काकूत देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. पळया हो जावन जेजू आपणाक कुर्सार मोड आमकां जीव दिल्लो आनी आमचो मोग केलो आनी असलो मोग करूंक आमकां आपोवन दिल्लो. ह्या जेजूच्या जेवणाक पयल्यान ती सुभागी. पूण देवत्रांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. तू मुझे दे सदा तू मुझे दे मेरी कुर्बिन बर तू मका मग तुझे कितले स्वारी रगती गोवा मोली आत्मिक सदानीची अत्रिक सोम्या तिच्या तुका आणि हांव ताचो फाटो शिकोन रावूंक शिकय म्हाका सो तुजी येता ताचे खंय तुजी येताय सो बांकोड सदा चलता अत्रेक सोम्या हांव तिच्या तुका मासार सदा पोसाय म्हाका दुसरे कितें शिरे म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका अत्रेक सोम्या हांव तिच्या तुका मासार सदा
काम सुबारा शेवट पर्यंत आली म्हाका भुरगीं तुजी विश्वासानांत वारो मोगाची जर घरांत आमच्या सुम्या वारो करपी जर मोगान काबर वारो करपी जर जीव समर्पण घरान आमकां भर संसार दर्या जिणेता कसाय वाराची वादळी दारा मोगान सुवास घराची विता तुझे संगीत सुम्या येतील समजोना विश्वासानांत वारो मोगाची जर घरांत आमच्या सुम्या वारो करपी जर मोगान काबर वारो करपी जर जीव समर्पण घरान आमकां भर प्रार्थुया सर्गेंच्या बापा जानवायन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार सापलाय आजीत आनी मोनिशा आमच्या भावा आनी भयणीच्या लग्ना संस्कारा पासून तुका दिन वाचून हे मागणें तुका विश्वासन करता हें बलिदान जावन तांच्या नव्या बेसाचें बोळ जांकां तुवें ह्या पवी संबंदांत एकवटाय लाय तांकां एका मनाचे आनी एका काळजाची कवण सांबाळ तुज्या पुता जेजूचे नांवें सवेस्पो तुमचे सवे आसूं आमचो सर्गीन सबाब तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी यशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदांच आसूं तुमचीं भुरगीं बाळां जावन तुमचो संतोष तुमच्या इश्टाची मेळोवन तुमकां बुजावन आनी सगळ्या लागीं तुमी शांतीन जियो देवाच्या मोगा संवसारांत तुमी साक्षी दिव दुर्बळ्यांक आनी कंती दुखी संपोटल्यान तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ करण्याचे सर्गार तुमकां इनाम फावो जावं आनी हांगा एकठांय जाल्यार तुमकां सुमेसांचे सपदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालो वचून ह्या क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा दायकन बशा आयच्या दिसा हांगासर मिस भेटयल्ल्या आमच्या फिरगस विगार फादर रोनाल्ड पिंटो आनी तशेंच 6 भेटवणी केल्ल्या पाद्र्याबांक देव बरें करूं म्हणून हांव हांगासर आयला दिसल्या कुशीन आसा फादर रोनाल्ड प्रकाश डिसोजा प्रस्तुत गंटलगट्टे फिरगजीचे विकार आनी तशेंच तिसऱ्या सायडीन आसात फादर रॉन डायस फादर मुल्लास हॉस्पिटलांत आपलो भाव दितात आनी तशेंच दिसल्या कशें म्हजो धाकटो आसा हांयसर रेस्पेर केल्लो याजाक केविन सिक्वेरा मैसूर आसात आनी तशेंच फादर शर्मा दिल्ले फादर बनिपास पिंटो ते मोडबेकर फिरगजींत आसात आनी फादर जीवन फादर मुल्लासाचे एडमिनिस्ट्रेटर आसात आनी फादर ऑस्टीन मोगारनाड फिरगजी टावन आनी तशेंच फादर विक्टोरी पिंटो एसवील टावन सो हांकां सगळ्यांकी आमच्या कुटुंबादाराच्या नांवी देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच कोयर पंगड्याकी देव बरें करूं म्हणटा अजीत आनी मनीषा तुमकां कॉंग्रॅच्युलेशन शुभाशय उल्हास अभिनंदन आनी सोहेलेंत होमगेर साना म्हणटात तुमकां बरें मागता तुमच्या संतोशांत आमी सगळ्यांनी वांटो घेतला मनीषाक पेमोदे बसपे गज न्हय पेमोदे गजेक सांजुजे वाड्याक आमी स्वागत म्हणटा आनी तोजे तांसर बरेंपण आमच्या गजे मेळोवंक मागता हांगासर सर याजाक तुमच्या मोगान आसले सगळ्यांनी तुमचे बसत मागला तांचो काबावता आसना त्या फिरगय सवेगार मानादीक बाब एंड्रू सोज तांचो आमकां काबावता आनी आमकां अवकाश दिला तशेंच तांचो सांगाती याजाक मानादीक बाब जेसुदासोय आमी उडास करता कोया पंगडाक थँक्यू देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक सुखा पावता उबे रावया Laudate Dominum, omnes spirites, laudate Deum.
misericordia eius, et veritas Domini maledicit terno. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Mongai putra soe angquae mori ashirvati angam. Ante Bapa, Mama Sovinatika, bagian bersuci kurbin, nyawaram kam cedewa, am terus manantle, Bapa Syekh Putra Chan Powitat Mecenavia. तारी मोकार राहून बोटाक तुझ्या मोदी घालून जीवितान पती जाऊन तीस आयसो आयलो दे एक झाली काळजा खुशी झाली मना दोघांची आज आमची चिंतनाती चिंतलेली स्वप्नाती स्वप्नेली लग्ना पेसा फिर झाली देवाच्या त्या मंदिरात घेऊन तुझा हात हातात जीविताच्या आखेर पर्यंत देऊंक सांगात सुखा दुखात देवाच्या त्या मंदिरात घेऊन तुझो हात हातात एक झाली काळजा खुशी झाली मना दोघांची आज आमची चिंतनाती चिंतलेली स्वप्नाती स्वप्नेली लग्ना पेसा फिर झाली मोकोरून निष्कळपणी कुटाम काय झाल्या आम्ही